सुबा चोरवा ताका वळता देवा जीवन ताका पोसता नोबा नोबा नोबान देव मोरयारा वैभव मोहिमा मोहिमा वरत्या देवा बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सोबिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं. माझे बैड मानो आयज साद्या काळाचो उठराव आयतार आनी आयज दोन प्रांतीक याज्ञिकांक आनी तांच्या निधीक भेटयलोलो आयतार. आयज आमी पास्टर्स डे समोर ओंपता आनी पास्टर्स डे आमी समोर ओंपता तेन्ना पयले सुवातेर आमचे फिरगोचेंत वावुरतेल्या सगळ्या याज्ञिकांचो आमी उगडास करुया आनी तांचे खातीर आमी मागुया बरी भलायकी तांकां आनी देवाच्या मोळ्यान ताणें उर्बेन वावरून देवाचो मोग आमचे सोबे वांटूंक. दुसरे सुवातेर याज्ञीक देवाच्या मोळ्यांत वावर करून जाणटे पिराये पावल्या तांकां बरी भलायकी फावसावंक आमी मागुया. पिडेन ते कोश्टवतात देवान तांकां पिकोवणी फाव करूं आनी मरून गेल्यार तांकां सुर्गेचें राज पावसां. आनी हे मिसाचे भेटेन फाव ते परी वांटो घेवंक पातकी म्हूण आमी ओळखून घेवया. आमी याज्ञीक कशे चुकल्यात आनी आमच्या दुसऱ्याच्या जिवितांत अस्कोताय आसा देवाचे कापलुतीक आमी उलो मारुया. आनी काळसांत दूख धरून आनी बापाचे काकलुतीक उलो मारून सगळे बराबर हांव पातकी म्हणया. हांव पातकी सोर पोतपेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मोना चिंतून तोंडां उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोद पोतपेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमिया काकलूत कर सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. देवाक आमी दिनवासुया आनी वाखाणुया सगळीं बरोबर म्हणया. महिमा देवा सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारीक सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पोतपेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवाबाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी मागता आपलो जल्माचो दीस समोर ओंपता भयण मॅकलिंडा ट्रावासो तेव्हा ताचे भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. तशेंच माग लायलो आपलो पयलो जल्माचो दीस समोर ओंपता बेबी शर्लीन मेलिसा मोंतेरो ल्हान भुरग्याचेरूय देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. आनी आमची मागणी कोरोना व्हायरस पिडेक चालूच दवरया. बेगीनूच हे पिडेक इलाज पावसाव आनी आमकां सगळ्यांक देवान राखपाक सांबाळूं म्हूण आमी मागुया. आनी आमच्या याज्ञिकां खातीर आमी मागुया. आनी थोडोसो वेळ उगीच रावन आमची खासगी मागणी आमी बापा मुखार दवरुया.
सोर्बेस्परा तुज्या चाकराक पाव, तुका उलो मारतोल्यांक सोदां दुलोबाईन वागोय. तुवें आमकां रोचलें आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. उपकार आमकां कोर म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो कोरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता राजभर चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजायस प्रभाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्बेस्पर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलोल्यानो उदकाशी येयात सोगलीं. दुडू ना ती पुरयान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक कोरी नासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. जेवण न्हूय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात? तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक ओगडायतात? चोत्रायेर म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावून दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक भासायलोल्या म्हज्या विस्वासी मोगा परमणे सासनाक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलों. देवाचें उतर. देवाचे गोड कर. हे देवाच्या उतराक आमचो सगल्याचो जबाब जावं दी. तुजे हात उगडून सोर्बेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सगलीं म्हणया, तुजे हात उगडून सोर्बेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोर्बेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सटकून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सोर्बेस्पर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब, तुजे हात उगडून सोर्बेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोमेस्ताचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसोन दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वाडटाय आनी सगल्या रोचनाक दादोशी कोत्ताय. जबाब, तुजे हात उगडून सोर्बेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोर्बेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतोल्यांक सोमेस्तांक कोऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सोर्बेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब, तुजे हात उगडून सोर्बेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. बागयोंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणानो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोशिलो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगळेपण, संकोश्ट, धुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगल्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जोयतीवंत. मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं, उंचाय वा खोलाय वा दुसरी कसलीय रचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उद्देशी आमकां मेळ्ळ्या त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कधीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर. देवाचे गोड उद्गार. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. उड्याच बोरबी न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता
त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Hallelujah. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. स्नानदातार जोवाच्या बोधनाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी होड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एक सूर्य सुवातेर कोडसरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटूच नोगरां ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेलीं. होड्या वेलो देंवून ताणें पुष्कळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बरी केली. किणसणां ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी स्वात आनी सांज जावन गेली. म्हणटोच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण काण विकतें घेवन दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. पूण ताणें परतीपाळ केलो, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हणलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गार दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले. आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगलीं जेवलीं आनीक धादोशी जालीं. आनी उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट भरलोल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हजे भयण मानो, आमचो देव उदार, मोगाळ आनी काकुस्सार. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकांत हे देवाचें उदारपण आमकां दिसून येता. देव हो संवसार रचता आनी उदारपणान हो संवसार रचून देव मनशाच्या हातांत घालता. इस्रायल पोरजा इजिप्तांत कोश्टवता तेन्ना देव उदारपणान हे पोरजेक सोडयता. आनी हेच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेवता, देव म्हणटा, येयात म्हजे सोशी येयात, हांव तुमकां जेवण काण दितां, तें खावन धादोशी जायात. हाच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्योंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटींत देव आमचो मोग हें मेवता. आनी थंयसर भाग्योंत पावलो म्हणटा, सोमिया जेजू कडल्यान जो अनुभवला तो मोग कोणाच्यानूच काडून व्हरूंक जायना. आनी जेजू आपलो भौशीक भाव करतना हो मोग साबार तरेनी लोकां सोबें दाखयता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारता तेन्ना देवाची काकलूत आमकां दिसून येता. जेजू जावन आसा देवाचे काकलुतीचें मुखामोळ. आनी कुड्ड्यांक, बेऱ्यांक, तोट्यांक सोबें ही काकलूत तो दाखयता. आनी जेन्ना हो लोक भुकेल्लो आसलेलो तेन्ना 5 उंडे आनी 2 मासल्यो घेवन बापाक दिनवासून तो लोकांची पोटाची भूक मारता. म्हजे भयण मानो, आमच्या जिवितांत आमी नदर मारता तेन्ना आमकां सबार तरेची भूक लागलेली आसा. आमकां भूक लागलेली आसा देवाच्या उतराची. आमकां भूक लागलेली आसा हे पवित्र मिसाची भेटेची. भूक लागलेली आसा देवाच्या मोगाची, भोगसण्याची, काकुतीची, दयेची आनी उदारपणाची. आनी म्हजे भयण मानो, ही आमची जण एकल्याची भूक भागोवंक देवान याज्ञिकांक विचून काडल्या. आनी याज्ञिका वरवीं देव आपल्या उतराची, हे मिसाचे भेटेची, आपल्या मोगाची, आपल्या भोगसण्याची,
आपल्या उदारपणाची एका याज्ञिका वरवीं देवी आमची भूक सबार तरेची भूक मारता. तर म्हाज्या भयणी भावांनो, आयज आमी पास्टर्स डे समोर उपता तेन्ना कित भाशेन याज्ञिकां खातीर आमी मागुया. हे देवाच्या मोळ्यांत वावर करता तेन्ना देवाच्या उतराचो मोग, देवाची आसणे आमचे मदें ते हाजीर करूं. आनी कित भाशेन आयज हो दीस समोर उपता तेन्ना दिनवासता तुमकां कित्याक तुमचे कडल्यान आमी याज्ञीक जायतें बरेंपण आमी अणभवता. आनीक आमी वचकूत केन्ना चुकतात, केन्नाय आमचे कडल्यान तुमकां कडू अनुभव मेवता, पूण तुमी समजतात. सो ह्या तुमच्या सगल्या बरेपणा खातीर तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे खातीर तुमी मागचें आनी आमी तुमचे खातीर मागतले. उबे रावया आनी आमचो भावार्थ आमी विचारुया. सोतमात्ता देवा, सोर पोदबेदार बापा, स्वर्गार आनी प्रितीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं करबी सकलो अकबर मरितान सोरमलो पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कोसांत सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पोदबेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची बियान मेल्ल्याची मनसुबी करून येतलो सोतमात्ता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकाचे बोगसणे कुडीचे जिवंतपण सासणाचे जिवीत आमेन. हे वेळार आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरया आनी स्वातीर मागुया आमच्या याज्ञिकां पासून. आमी याज्ञिकांनी देवाच्या उतराचो मोग, देवाचे आसणे, देवाचे बोगसणे, देवाची काकळूत, देवाचे पोरजेक अनुभव दिवं आनी पोरजेची ही भूक मारूं. मागूय आमच्या देशाच्या फुडाऱ्या पासून हे पिडे वेळार आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी कितें गरजेचें तें पयलें चिंतूंक आनी पोरजेक जो इलाज फावो जाय, जें बरेंपण फावो जाय तें फावो करूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण आमी मागुया. मागुया आमच्या पासून आमी देवाच्या मोगान, देवाच्या आसण्यान वाडूंक आनी केपिडे वेळार देवान आमकां सगल्यांक राखून सांबाळूंक. बापा ही थोडीशी मागणी आमी तुज्या फुड्यांत दवरल्या तुजे कशे प्रमाणे ती आमकां फाव कर म्हूण आमचेले मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. याज्ञिक म्हणून समोर पिता आमची मनां समोर पोया आत्मीक उडो तयार करता काळजा आमची तयार करुया याज्ञिक दाकारोस भेटयता आमी आमची जीण भेटोया क्रिस्ता रगत तोखोन दिता पियोंक आमी आयकी जावया स्वर्गीय जेवण तयार जातले मुक्तान मारूंक लागीं सोरया क्रिस्ता रगत पिवण जातले आमच्या ओतम्याक दादूस कोरया. म्हज्या भावना म्हज्यान तुमचें बलिदान चड पोदबेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आमच्या शुभेच्छा दवा सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर
तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां मोकलोल्या बलिदान जावंक निर्मी हें मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव बीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी शासनाचे देवा सोर काळें सोरताय जे क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सोबे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगता. बगोर शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय. तुज्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून शासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट बगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्गारी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांव येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरोन सोंसुंकेचे आदी ताळवडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पचे. तेच परीन जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान तीन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकाचे बोगसळे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें भरवतलीं हें म्हज्या उगड्या सार करात. बावाटाचो गूट सोमया जेजू तुजें मरण आमी समरपता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा तुज्या येण्याक आमी वांद्रेकता. बाबा जेवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगड्यास करता आनी जिविताचो उंडात सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आमां सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचे विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबरसो दरम्यान ती आमच्या गोडच्यांची आमच्या भावा भयणांची कापलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या पोसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती भाग्योन जुजे तिचो पती भाग्योन दर दोता भाग्योन जुजे वाज सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापाक सोर वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनाक आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन ह्या वेळाचेर घेवन म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण
पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोबोडणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवोशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां सोबिया जेजू क्रिस्तान तुमच्या दोरताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थ्याचेर दीश घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं सकाळ एकवटान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयताय सासणाच्या सासणात सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेका मोगान नासते तोंडान जेवची शांती दिया देवाची शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाची शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाची शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सोम्याच्या सिताची कुडी रक्ताची मिसळली मुरबी आमकां दी शक्ती सासणाची जिवीत सोम्याचे क्रिस्ताची कुड्या रोगतां शिकयता ती म्हजे सोडटी आनी कासडे जावं म्हज्या काकलोतीन म्हज्या आत्म्या तुजे कुडीक भलायकी आनी कोण दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सोगली सुभागी सोम्या तुमी म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी क्रिस्ताची कुडा लोकात म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळ सर्वेस्परा सुर्गीचो उंडो तुवें आमकां दिलय हो स्वादीक उंडो तो सोगली गोडसाण आशिल्लो प्रार्थुया देव आमच्या मोगाळ बापा ह्या सुर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवन आनी गोठायन बोलया सुर्गीच्या वाटेन सदां आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव बीन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोद पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे बोड उपकार देवान आमचे आशिर्वाद घालून आपल्या मोगान आमकां सांबाळून तुमचेर आपले मुखार फाकून संतोष आनी शांती तुमकां दिवं देवान आमचेर आशिर्वाद घालून आपल्या मोगान आमकां सांबाळून आमचेर आपले मुखार फाकून संतोष आनी शांती आमकां दिवं संतोष आनी शांती आमकां दिवं